जेजून आपल्या शिसांक पाठवले. शिसांनी देवाच्या नांवान जायत्यो चोरयां केली आनी देंवचार तांकां खालते जाले, देखून ते खुशाल जाले. आनी ही खुशालकाय परगटूंक ते जेजूशी आयले आनी तांणी सांगलें आमकां देंवचार खालते जाले. बाबीणानो जेजू म्हणटा वय ही खुशालकाय बरी आसा, पूण ताचेवन तुमी खुशाल जावपाक जाय, कित्याक तुमचीं नांवां स्वर्गार बरयल्लीं आसात. वय बाबीणानो, कोणूय आमचें नांव वयर काडटा जाल्यार आमी कितलीं खुशाल जाता. उदीक करून आमचीं भुरगीं आमचें नांव वयर काडलें आमी खुशाल जाता. जेन्ना कोण आमचें बरें उलयता आमी कितलीं खुशाल जाता. वय बाबीणानो, पूण ही संवसारांतली खुशालकाय थोड्याच दिसांची, थोड्याच तेंपाची, थोड्याच म्हयन्यांची आनी वर्सांची. जेजू म्हणटा स्वर्गार तुमचीं नांवां बरयल्लीं आसात, देखून खुशाल जायात. म्हणल्यार तुमी स्वर्गार पावतलीं, तुमी सांत जातलीं, तुमी भाग्यवान जातलीं. वय बाबीणानो, हें नांव स्वर्गार नांव बरोवन दवरूंक आमी बऱ्यो कन्यो आदारीत रावया, देवाची कशी करीत रावया, देवाच्या उतरा प्रमाणे चलुया. आनी वय देवान आमच्या नांवां आतां स्वर्गार बरयल्यात, जाल्यार आमी स्वर्गींच्या राज्यान पावतलीं. संवसारी नांवां पासत बेश्टें जोरान मरचे सुवातेर स्वर्गार आमच्या नांवां बरयल्यान देखून खुशाल जावया.